Social Welfare Minister Subhash Desai clarified that there have been no discussions with party leaders about him being considered for the post of Speaker of the Goa Legislative Assembly. His statement comes amid ongoing speculation around a possible cabinet reshuffle. पूण लेट सारकें ना हांव रेगुलरली चीफ मिनिस्टराक वता आनीक विदावट अपॉयंटमेंट म्हणले नंतर हांव लेट गेलो ना. हांव 3:00 गेल्लो, हांव परत 7:00 गेलो, हांव रावलो 9 पर्यंत बिकॉज ऑल दोज हू हॅड टेकन अपॉयंटमेंट. हांव केन्ना मदींच वचून चीफ मिनिस्टराचे हातून भितर हें जायना. I don't take somebody's time and I wait until my turn comes. It's because of that हांव लेट नायट गेलो म्हणून ताचे वेगळे पद्दतीन ना. एब्सोल्युटली कांयच राजकारणाच्या विशयी म्हजे खात्याचे जे प्रश्न आशिल्ले आनीक थोडेशे लोक तांकां मेळपाक गेल्ले तांकां घेवन गेल्लो. फाल्यां समज चीफ मिनिस्टरान तुमचो रोल चेंज करचो म्हटलो अशें कितें जाल्यार तुमी रेडी आसात? ते येता तेन्ना पळोवपाक जाय न्ही. वाय शूड बी जम्प अपॉन अशें आयकूंक येता की तुमकां सभापती जावपाक ना. म्हजे कडेन कशें ताची चर्चा जालीच ना. ते चर्चा जाता तेन्ना पळोवपाचें कळ्ळें न्ही. वेन आय एम परफॉर्मिंग इन दीस डिपार्टमेंट आय थिंक दीस सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी, रिवर नॅविगेशन किंवा म्हजे कडेन जी खातीं आसा आतां पर्यंत उजवाडाक आयलें ना. इतके तरेचे काम हांवें केल्लें आसा. So that question does not arise, and if at all, if it is decided by आमच्या पक्षान बी केले जाय, then we will see to that extent. I don't think म्हजे कडेन कांय ना. हे आयज जे कितें उलयता पळय न्ही ते खंयच्या एक पेपरान आयला आनी तुमी म्हाका प्रश्न करता. प्रश्न ते ना एक्चुअली. सो तू सुखी हा म्हाका आय एम हॅपी. सभापती म्हणल्यार सुखी ना. सभापती न्ही. आमी जेन्ना मिनिस्ट्रीन भितर कांय आतां हेरिटेज पॉलिसी केल्ली आसा ती इम्प्लिमेंटेशन फेजाचेर आसा. कपल फेस्ट आसा किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली आसात. तुमी केन्ना आयकल्ले की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट इतके वायब्रंट जाल्ले किंवा रिवर नॅविगेशन आसतलें बाकीच्यो गजाली तुमकां ह्या डिपार्टमेंटा विशीं केन्ना आयकूं येताल्यो?